सो यू ऑल मायट बी नोविंग दिस, तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें. तरी पूण आमकां जो हक्क दिलो ना, तुमचे कडेन एक आतां एक तुमचे कडेन मेळ्ळेलो आसा, तुमकां एक संदी मेळिल्ली आसा की गांवच्या खातीर कितें बरें करपाचें, गांवच्या बरोबर रावपाचें. ह्या प्रोजेक्टाक जे गांवचे लोक नाका म्हणटा, कित्याक की तेंचें उत्पादन आसा, तेंचे एदे व्हडले रीच बायोडायवर्सिटी आसा, ती नश्ट जातली. हे आमी सगळ्यांनी समजून घेतला. आनी तो जो जागो आसा ह्या आमच्या लोकल कम्युनिटीचो आसा, तो सगळो हडपून वयतलो आनी फुडाकारान आमच्या सगळ्या गांवच्या लोकांक त्रास जातलो. सो हाज्या खातीर आमी नाका म्हणटा, हे तुमी समजून घेवचें आनी हे रीड करून जे लेटर दिला तेजी सॉफ्ट कॉपी आसा म्हाजे कडेन. ते सॉफ्ट कॉपी तुमकां दिता आमी आतांच. हे पेनड्रायवान सॉफ्ट कॉपी आसा ती तुमकां दिता आमी. ती तुमी प्रिंट आउट करून घेवची, हाजी कॉपी आमकां दिवची. प्रिंट आउट करच्या पयलीं हेडरान तुमच्या पंचायतीचो हेडर घालचो. सकयल जी ऑथॉरिटी आसा, सरपंच, मागीर डेप्युटी सरपंच आनी बाकीचे पंच जे कोण आनी आमचे सेक्रेटरी सर सायन करपा, तेंच्यानी सायन करून एखादें तुमी पोस्ट करूं शकता किंवा आमकां दिवन आमी व्हरोन त्या डिपार्टमेंटांनी इनवर्ट करून आज तुमकां हाडून दितले. दॅट वील बी बेटर. आय फील की आमी तुमकां सगळें करून दिल्लें आसा, स्पून फिडींग टायप. तुमी जस्ट रीड करात एकदां, चड व्हडलें कांय ना. रीड करून घेयात, समजून घेयात. तुमच्या आमच्या सगळ्यांच्या हिता खातीर, बऱ्या खातीर आसा. एकदां रीड केल्या नंतर आमकां कळटलें की पंचायत आमच्या बरोबर आसा. आतां कितें रुमर्स आयिल्ले आसा की पंचायत मातशी फुटल्या किंवा भायर आसा, हे आमी समजून घेयना. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की पंचायत आमच्या बरोबरच आसा आनी सदैव रावतली. कित्याक तुमी आमच्या खातीरूच हांगा आसा. आमी तुमकां वोट काडून हाडलेलो आसा आमच्या बऱ्या खातीर. तुमी सगळे शिकिल्ले आसा, कितें बरें वायट कितें तें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, सारकें न्ही? सो आमी तुमचे कडेन एक मागता की आतांचे आतां मातशें रीड करून घेयात, तुमचे मिटींग पॅनलान बसात, समजून घेयात, सायन करात आनी आमकां दियात. आमी सगळे जाण भायर तुमकां रावता. जाय पडलेले 1 वर 2 वर कितले सांगता तितले वगत आमी रावपाक रेडी आसा. आज आमच्या मदीं आमचो गांवकर आसा, गांवचे सगळे लोक आसा. मेळावली पंचक्रोशी ग्राम बचाव आंदोलनाचो कन्व्हेनर आसा, हांव को कन्व्हेनर, आनी बाकीचे लोक, सगळे गांवचे लोक मेळिल्ले आसा. आज आमकां हांगा पर्यंत येवचें पडलां. जे खरे आमचे वॉलंटियरली इलेक्टेड पंच सरपंच आसा तेंच्यांनी येवन आमकां सांगूंक जाय आशिल्लें. ते अजून पर्यंत तांकांय तेंच्यांनी लेटर केले आहा, तांकां मेळूंक ना इन्फॉर्मेशन अशें तेंच्यांनी म्हणिल्लें आसा. सो आमी म्हणटा की ते सगळे सोडून दियात. आतां हे रीड करात, बेगीनच्या बेगीन सायन करात आनी आमकां दियात. आनी एक गजाल उलोवपाची आशिल्ली की रिसंटली तुमी एक लेटर केला, तितून म्हटलां की इन्फॉर्मेशन मेळिल्ल्या कारणा खातीर a single person from a member of a panchayat will be representing and whole body will be sitting with them. म्हणल्यार जी IIT ची किंवा कलेक्टर हे सगळे बसून सिंगल पर्सन फ्रॉम अ घोळेली पंचायत विल बी रिप्रेझेंटिंग. हे सारखें न्हू? आमी सगळे जाण अजून पर्यंत मागता की ग्राम पंचायत घेवची, ती अजून पर्यंत जाली ना. सो हेजेर तुमी लक्ष दिवचें आनी आतां बेगीन